आयज जे टायमाचेर भायले जे खापरी येवन आख्खो आमचो पर्वरीचो स्ट्रेच येदो व्हडलो नॅशनल हायवे रस्त्यार न्हिदले, आडयले, पुलिसांक मारले, व्हडली दंगामस्ती केली, आयज पर्यंत ते लोकांचे कांयच करूंक तुमी शकले ना। आनी हे नीज गोंयकार आयज हे गरीब कश्ट करून खाणारे मनीस ते दिसवाड्याक वयता, ते खंय तरी बांदाक वयतले, खंयचे कुल्ले हाडून हांगा विकतले, जावं खंय कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसार कामार वचून पोट भरणारे मनशाक आयज तुमी आपलो हक्क मागलो म्हणून तांकां 107 कलम लायता, क्रिमिनल म्हणून तुमी तांकां 10,000 बॉन्ड भर म्हणून सांगता। ह्या सिनियर सिटीजनांक 70 तेकलेले हे मनीस 4-5 जाण आसा। तुमी पळयता आसतली आमचे जाणटे बायले जेंचे सेंटिमेंट हे आमच्या बारीकशा घरांचेर आमचे सगळे हे आसा, आयज ते बारीकशा घराक हात लायले जाल्यार आमचे हे बारीक आमचे जाणटे आवय आसा एक तर भुरग्यांक तितले दिसचे ना, पूण जी जाणटी मनशां आसा पळय तांकां कितले सेंटिमेंट आपल्या घराचेर आसा हे आमकां खबर आसा। हे महलांनी लावपी व्हडले व्हडले आतां कोट्याचे बंगले जे बांदणारे मनीस आसा पळय तांकां हेजी तुरकां दिसची ना। आयज खंय तरी ते मोठे हेजेर पावल्ले आसा, तांकां हे बारीक लोक आयज फक्त राजकारणा टायमारूच दिसताले, जेन्ना ते पळय सकयल आसले तेच टायमार हे लोकांची याद येताली तांकां, तेन्ना ते पांये म्हणून पडटाले लोकांच्या। आयज खंय तरी वयर हात लायिल्लो आसा आनी आयज हे गरीब तांकां खंय दिसना। आयज खंय तरी हे लोकांचेर जे पुर्तुगेजांनी बसून पाखल्यांनी बसून अत्याचार केले ना ते हो सरकार आयज हे लोकांचेर अत्याचार करूंक लागलेलो आसा। आमचो गुन्यांव कितें आसा? आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी त्या दिसा जी 22-20 तारखेक डिसेंबराची जी गोश्ट जाल्या ती सगळ्या गोंयच्या लोकांनी पळयल्ली आसा। आयज जर तर हो लढो 1.5 वर्सां चलता जाल्यार शिस्तबद्ध पद्दतीन चलता भोमकाराचो। आयज जर कोणाची लोकांची सिंपथी जर मेळटा ह्या भोमकारांक जाल्यार हेजें कारण एकूच जावन आसा, जें कितें आमी मागता तें शिस्तबद्ध पद्दतीन मागता आनी कायदेशीर मागता। त्या दिसा बसून जशें घेर्राक वयता पळय आमचें सैन्य चीनाचेर जावं पाकिस्तानाचेर घेर्र करूंक वयता पळय ते टायप फौज घेवन येयले म्हाड्डोळच्यान आमचेर। कितलेशेच पुलीस, एक PWDचो इंजिनियर आनी जे मनशा कडेन हातीन कांयच ना। ताका फक्त आमी प्रश्न केलो, बाबा रे तुजो अलायनमेंट दाखय, तूं खंय मार्क करूंक येयला? अलायनमेंट कळनासतना जे टायमार हे गांवकारांनी 10 जाणांची मिटींग घेवन ठरयल्लें आसा आमी हो गांव नश्ट जावंक दिवचे ना, तेन्ना आमची देवस्थानां आसा, हांगा आमचे तळयो आसा, आमचे सगळे अस्तित्व हांगा आसा, जे टायमाचेर आमी सगळे आमचे घालयल्ले आसा, फक्त इल्लोसो गांव जो आसा सोबीत आमचो तो आमकां नश्ट करपाचो ना। सो साहजीक जो रस्तो तुमी कायदेशीर पद्दतीन न्हू खंय तरी जबरदस्तीन घातलेलो आसा, तेजो फक्त अलायनमेंट जो नॅशनल हायवेन धाडला तुमकां, कित्याक आमकां खबर आसा नॅशनल हायवे जी आसा ती खंय रस्तो घालिना। तुमी जर अलायनमेंट धाडलेले न्हू हे सविस्तर तेंचे कडेन जाल्यार आमचेर आयज ही झगडपाची पाळी येवची नासली। सो हे कर्म जे केलां ते खंय तरी हे लोकांचेर बदलो घेवपा खातीर 1-2 मनशांनीच केल्ले आसा। तो बदलो घेता आसतना तूं जे 1986 चालू आसा, जेंकां आयज हांगा बोमान रस्तो घालूंक कसोच शकना, आयज काँग्रेसच्या हातींचो बसून जो काडून दिलो तुमच्या हातीन, नाल्यार ते काँग्रेसूच करून मोकळे जातले आसले। कित्याक ते गुगला वयल्यान जो सर्वे जाल्लो तो खंय तरी रॉंग जालो, हे ते लोकांक जेन्ना ह्या स्थळान येयले पळय ते टायमार कळ्ळें, म्हणून तो स्क्रॅप जालो न्हू। जर तो अलायनमेंट रिअलायनमेंट करता, स्क्रॅप जाला म्हणून रिअलायनमेंट करता जाल्यार तेजेर 3 अलायनमेंट जे तुमी काडलेले आसा ते अलायनमेंट वयर वचोंक जाय आसले आनी ते पास करणारो कोण आसा ते करतले आसले। हांगा कितें जाता जाणा तूं, हांगा खंय तरी पर्सनल इंट्रस्ट आसा, कित्याक हे जे दोंगर आसा ते राजकारण्यांनी हडप केल्ले आसा, आपल्या बिल्डर लॉबीक सांबाळपाक खंय तरी प्लॉट केल्ले आसा आनी खंय तरी पर्सनल इंट्रस्ट आसा हेंचो, ह्या खातीर कितेंय करून हो गांव काबार करून आपलो पर्सनल गेन करप। हे लोक कितें आसा, हे लोकां कडेन फक्त कितें एक मिलेर पुरता पोनाक, आपल्या घरांनी न्हू तुमी जाणा आसतले गरीब लोक न्हू एक बारीकसो मिलेर पुरता आनी तितून केन्ना कितें उरलें जाल्यार एक 10 रुपया घालता। पूण हे राजकारण्यांनी आयज व्हडल्यो व्हडल्यो बांयो मारलेल्यो आसा सुटकेसी उडोवपाक, तशें आमचे कडेन सुटकेसी ना। आयज जे तुमी 10,000 भर म्हणटा पळय हे गरिबांक, आयज तेंचेर 107 कलम जो तुमी लायता क्रिमिनल म्हणून,
तेणी फक्त आपलो हक्क मागला, आपलो गांव सांबाळपा खातीर ते लढटा. आमी हेजेर अवश्य हायकोर्टान चॅलेंज करतले. आमी एडवोकेट बीन काडलेलो आसा. कित्याक आयज सांगपाक वचून लज दिसता. आमी हायकोर्टान गेल्या उपरांत ह्या गरिबांक कितें करचें पडटा, कितले पयशे मेजचे पडटा हें तुमकां तर खबर आहा. पूण आंधळो सरकाराक सांगून फायदो ना. आयज परत आमकां हायकोर्टान वयचें पडटा. कित्याक चॅलेंज करपाक. कित्याक आयज आमकां दिसतालें आमी खंय तरी आजाद जाले म्हणून केन्ना, पूण ना. आनी हें सांगतात गोंयकारांक सांगूं सोदता हांव, आमी आनीक जर फुडें गेले अशेंच चलोन जाल्यार फुडें आमची परिस्थिती कितें जावपाची आसा पळय तुमी विचार करपाचो. आयज आमी खंय तरी गुलामूच उरलेले आसा. आयज जी ही डिक्टेटरशिपशाही चल्ल्या पळय न्हू, उठ म्हणटा थंय उठ, बस म्हणटा थंय बस, कायदो म्हणटा तो उरलेलो ना. आयज कायद्या पद्दतीन आमी कायदेशीर झगडटाले, पूण आयज पर्यंत हो गव्हर्मेंट एक दीस पसून आमच्या समोर येयल्लो ना. प्रत्येक जी गोश्ट जाल्या आयज बोमकारांचेर ती इलिगल पद्दतीन जाल्ली आसा आनी तेका सपोर्ट हो फुल्ली गव्हर्मेंट करता सगळे वटेच्यान. आयज आमकां खंय तरी दिसतालें सीएमाच्या हातीन PWD खातें येयलें. सदांच म्हणटा तो भिवपाची गोंयकारांनो गरज ना. आतां म्हाका विचारपाक जाय सीएमाक, ह्या बोमकारांक आयज भिवपाची गरज आसा काय आसपाची गरज आसा, काय टेन्शनान मरपाची गरज आसा, हें तुका सांगचें पडटलें आतां. कित्याक PWD खातें हें तुज्या हातीन आसा आनी हे बोमकाराचें अस्तित्व, हें देवस्थान सगळें तुज्या हातीन आसा. तूं हिंदूक खबर आहा स्थळ म्हणटा तें कितें आसता. पवित्र स्थळ जें आसता पळय, आमचें जें म्हादेव सातेरीचें स्थळ, आमचें नागदरकाराचें स्थळ, फुडें सती देवस्थान, हें स्थळ आसता तें कित्या खातीर राखून दवरपाचें आसता हें तुका पुरेपूर खबर आसा. कोण तरी एकटो सांगता म्हणून घाल्ले थंय काबार कर तेंकां म्हणून तें करूंक वचनाका. खंय तरी आपली बुद्धी लढय आनी हे लोकांक न्याय दी. आयज खंय तरी 2010 तुका खबर आसची ना. तुका जर खबर ना जाल्यार पार्सेकर सर आसा, तो मांद्रेकर सर आसा, तुमची गाबा कमिटी आसा, तेंचे कडेन बसून डिस्कस कर आनी हेजी सविस्तर म्हायती घे. नाजाल्यार जी स्टोरी तुमच्या सरकारानूच त्या टायमार बीग स्टोरी म्हणून केली, मुरारी शेटये पुरुदंडाचो, तेन्ना संदेश तेजो एडिटर आसलो, 3 बीग स्टोरी ह्या बोमा गांवाचेर तुमच्याच सरकारान, तुमच्याच बाई, तुमच्याच मनशांनी केल्ल्यो आसा. त्यो काडून पळया आनी सविस्तर तेजी म्हायती घेया आनी मागीर कितें तें फुडें उलया. संजय, आता तुमकां फेब्रुवारीच्या 2 तारीख सांगला उपस्थिती रावपाक, तर तेजेर तुमचें कितें आहा लिगली आतां कितें आमी चॅलेंज करतले. चॅलेंज करतले, पूण तुमकां तितून कितें आहा, समज तर हें जालें, समज तुमी तिंगा जिखना जाल्यार 6 म्हयने तुमकां सायन हें करूंक दिला की 6 म्हयन्या पासून तुमी शांतपणान रावतले म्हणून. तुमी ते आतां 22 जाणांचेर सगळें ना. कित्याक जाणा, ही गोश्ट घडटा आसतना आयज आमी इतले फुडें पावले. एक आमी गोंयकारांचें देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज आमकां एक आस आसा. आयज जर आमकां कितले दडपणशाही हाडली, कितेंय केली, पूण गोंयकारांचो आमकां आदार हो आसतलो हें 100% आमकां खबर आसा. आनी गोंयकार आमकां सदांच धांवन येतले एका उल्याचेर. हे आमकां भास हो जाल्लो आसा. जे जाग्यार गोंयान आमी भोंवता ते जाग्यार इवन BJP वाले वचून लोक आमकां सांगता आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतले. हेणी कितले जरी अत्याचार आमचेर केले, आमकां 22 जाणांक जर बांदून घालपाची तयारी हेणी केली. कित्याक म्हाका कळोन येता तें आसा, ती जी मॅजिस्ट्रेट येयली ती सांगता संजयाक घातलो मरे, संजयाक घातलो मरे. लज दिसपाक जाय तुका. ह्या संजयान तर तुका इतलो घाम काडलेलो आसा, कट्टीभर हितून उदक घे, नाक बुड्यान जीव दी. हो संजय तुका केन्नाच भिवचो ना आनी हेज्या फुडें हो गांव राखपाक हो संजय सदांच फुडें आसतलो. कितलोय जर म्हाका भितर उडोवपाची म्हणून ते ट्राय केली, म्हाका 6 वर्सां पासून भितर घातलो, जाल्यार हो आमी गांव राखतलेच, 100% राखतले. आमकां दिसलेलें खंय तरी आमकां बरे दीस येतले म्हणून. आमकां खबर नासली हे दीस आमकां पळोवंक मेळटले म्हणून.